बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तां. जेजू बाळकाचे नावी आमी कार्मेलीत याजक या दिसाचे प्रणाम पाठवून कार्मेल प्रेरण कार्याक म्हणजे देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. सद्या काळाच्या 7व्या हप्त्याचो निमाणो दीस आज सोनवार. संत जाकोबाच्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 5 वळी 13 तावन 20 पर्यंत. भाव भयणीनो, तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी जाय. कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें किर्तन गाय जाय. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडूं. ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोमयाच्या नांवान ताका तेल मागूं. भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेलीं खंयचीय फातकां ती जावं तीं ताका भोगसतलीं. देखून तुमची पातकां एकामेकाक उसारन सांगा आनी एकामेका पासत मागा, तवळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तिवंत आनी फळादीक. एलिया आमचे बरीच एक मनीस. गांवार पावस येनाये म्हणून ताणें काळजांतावन मागलें आनी 3.5 वर्सां पावसाचो एक थेंबो लेगून पडलो ना. परत्यान ताणें मागलें आनी तवळ मळबान पावस वतलो आनी भुमीन परत्यान फळ दिलें. ओ भयणीनो, तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताचे वाटेतावन पयस सरत जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतलें जाणा जावं. जो कोण फातकी मनशाक सूख वाटेतावन पाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता आनी जायत्या पातकांचें बोगसाणें जोडटा. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भाऊ नी भयणीनो, एक सिंपल सवाल. आमी केदाळा मागणें करीचे? आमी केदाळा मागणें म्हणोजे? सकाळीं उठले तक्षण राती आमोरी तेरसा वेळार केदाळा. आमी मागणें एका निर्दिश्ट वेळाक आनी जाग्याक सीमीत करता जाल्यार आमी चुकल्या. संत जाकोबो आईच्या पत्रांत स्पश्ट सांगता की सदांय मागणें करा. तुमचे मदें अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी जाय. कोण कुशाल बरीत आसा ताणें किर्तन गाय जाय. कोण पिडेस्त आसा ताचे वयर मालगड्यांनी माग जाय. 24/7 24/7. खंडीत जावन आमकां मागण्याक एक वेळ आसा. वैगिने जायत्या आमच्या घरांनी सकाळीं उठले तक्षण कुटुंबाची सांगाता येवन सकाळींची भेटोवणी, मागीर ती उबी दोतोवन, मागीर हेर थोडी मागणी आमोरी सांगाता मागतात. बरी बरी सवय. तशेंच सांजेर
आमोरी आसा, तेर्स आसा, बरेच बरें. आनी पर गांवांत वावर करतल्या थोड्यांनी म्हाका सांगलेलें आसा, फादर आमी स्कायपार सांगाता तेर्स म्हणटा म्हणून. म्हणजे एकलो इस्रायलांत आसा आनी एक गांवांत आसा, वा त्याच गांवांत दुसऱ्या जाग्यार आसा. ही पुरा एक वेळ फिक्स करून स्कायपार सांगाता येतात आनी व्हिडिओ चाट केल्ले बरी थंयसर सांगाता मागणें करतात. तेर्स म्हणटात म्हणून म्हाका जायत्यांनी सांगलेलें आसा. बारीच आपुरबायेची गजाल. पळया, आमकां आसची आधुनीक तंत्रज्ञान आमी कशें बऱ्याक वापरयत म्हणून. जावं पुरो व्हॉट्सॲप, जावं पुरो फेसबूक, जावं पुरो स्कायप, हे सकड आमी बऱ्याक वापरयत. आनी वापरयत मनशाक हें एक निदर्शन. बरेच बरें, बरेच बरें. पळय, हांव कितें म्हळें, आमकां मागण्याक एक वेळ आसा. जावं पुरो सकाळीं, जावं पुरो संजेर. तशें म्हणटाना दिसाच्या उरल्या वेळार आमी मागणें करी नजो म्हूण कांय रूल ना. कोणी आडायना, कोणी आडायना. आनी थिंग्स जाकोब आज म्हणटा की तुमी सर्व काळी मागणें करी जय. कशें एक भुरगें आवयच्या पासलेंत आसोंक उपगोण भोगनांगी, ते रडटनाय आवय सरशीन धांवून येता, संतोषान हासतानाय आवय सरशीन धांवून येता. तशेंच बापा सरशीं मागण्यांत आमी धांवोंक उपगोण करी नजो, उपगोण करी नजो. तूं कांय कश्टांत आसाय गी, तुवें मागणें करीचे. तुका आज बारी संतोष जाला गी, लॉटरी उठल्या गी, तुवें चिंतलें काम जालां गी, तुका बरें रिजल्ट मेळ्ळां गी, तुज्या बिझनेसान तुका आज लाभ जाला गी, आज एक डील सायन जालां गी, तुवें मागणें करीचय. तूं हुशार नासतना आसाय गी, थोडी तुवें मागणें करीचय, वा हेरांनी तुजे खातीर मागणें करीचय. हर एक घडी ती जावं पुरो बरी, ती जावं पुरो वायट, मागणें करूंक एक अवकाश. म्हणून भयणीनो, आमच्या की मुखार असलीं जिणी जियेल्लीं आसात. कोण तीं? सांता भक्तां, सांता भक्तां. आनी अशें आमी हर एका घडये मागणें करच्याक ती आमकां आदर्श जाल्यान. कशें कशें वेनरेबल चार्ल्स दे फौकॉल्ट, भक्तिवंतो चार्ल्स दे फौकॉल्ट म्हणटा की मागणें फेमिलियर कॉन्वर्स विथ अ बिलावड. आनी हाच्या की पयलें कार्मेलीत सांतीन आविलाच्या सांत तेरेसान सांगलेलें हेंच. मागणें म्हळ्यार आमी मोगकरच्या देवा लागीं करचें संभाशण. आमी मोगकरच्या देवा लागीं करचें संभाशण. आमी एका व्यक्तीचो मोग करता जाल्यार त्या व्यक्ती लागीं उलोवंक उपगोनाव. त्या व्यक्ती लागीं उलोवंक होचो वेळ तोचो वेळ म्हणून आमी फिक्स करिनाव. त्या व्यक्ती लागीं उलोवचें मात्र न्ही, त्या व्यक्ती लागीं उलोवनूच आसोंक, ताचें संगीत सांसोवंक प्रयत्न करता. आमी मोगकरच्या व्यक्ती लागीं उलयतना बूक व्हरनाव, बुकांत बरोवन व्हरनाव, वा दुसऱ्यांची उतरां उलयनाव. बगाळ आमच्या काळजांत कितें आसा, आमच्या मोतीन कितें शिजता, तें आमी उक्तें उलयता. संभाशण. पळया, तर मागणें म्हळ्यार मोगकरच्या व्यक्ती लागीं संभाशण चलोवचें. आनी एकली सांतीन आसा जेजूचें ल्हान फूल. जेजूचें ल्हान फूल. कोण ती? लिसियाची सांत तेरेस. ती म्हणटा, लिफ्टिंग आवर आयज टुवर्ड्स हेवन
whether from the crest of joy or trough of despair. म्हणजे सर्गातही आमची दिश्ट उबारची, सर्गातही आमची दिश्ट उबारची. तूं संतोषांत लोळोन आसताय जावं पुरो वा उडकाणां मारताय जावं पुरो, तेन्ना सर्गाक दिश्ट लाय. तशेंच तूं काळोगाच्या कोणांत आसाय कोणना, पूण सर्गाक दिश्ट लाय. मागणें म्हळ्यार तेंच सर्गाक दिश्ट लावचें. पळय मगाळ भोवन न्ही भणिनो, मागणें ह्या सांता सांतिनीक असलो एक अनुभव जावन आसलो. आज आमी मागण्या विशयंत एक डेफिनेशन दिजें जाल्यार, व्याख्यान दिजें जाल्यार कितें म्हणटलें हांव? चिंतचे कोणें आमकां तुका मागणें म्हळ्यार कितें सांग म्हाका म्हणून विचारल्यार आमी कितें म्हणटलें हांव? कितें म्हणटलें हांव सांगा? भोवन न्ही भणिनो, आमच्या जिविताच्या हर घडयांनी आनी घडितांनी देव आमचे संगी आसा जाल्यार कितलें बरें न्ही गे, कितलें बरें न्ही गे. पळय सांतिनीन तेंच म्हणलें, मागणें म्हळ्यार एका निर्दिश्ट वेळार आमी करचें कार्य न्ही, बगार आमच्या जिविताच्या हर एका घडयांनी देवाचो उडास काडचें, देवाचो उडास काडचें. म्हणजे कशें तूं तुज्या बायले लागीं उलयताय, कशें तूं तुज्या घोवा लागीं उलयताय, वा कशें तूं तुज्या भुरग्यां संगी उलयताय, वा कशें तूं तुज्या लावबरा संगी उलयताय, तशें जावंक जाय मागणें, तशें जावंक जाय मागणें. हें असाध्य म्हणून दिसोंक पुरो, वा हें साध्य ना म्हणून चिंतूंक पुरो, पूण मगाळ भोवन न्ही भणिनो, हातूंत असाध्यता कितेंच ना. हें साध्य आसा, आमी ट्राय केलें जाल्यार, प्रॅक्टीस करी जाता. कशें करचें? एक ट्रिक तुमकां सांगून दिता, एक उपाय. आतां हर एका दिसा तुमी ह्या व्हॉट्सअप नियाळा मुखांतर देवाचें उतर आयकतात. ताचे उपरांत आमी दिवचो नियाळ तुमी आयकतात. आतां हाचे उपरांत कितें करी येता? चिंतया, वाचल्या वाचपातावन एक सेंटेन्स घेया. चिंतया, आयच्याच वाचपातावन घेवया. आयच्याच वाचपातावन एक सेंटेन्स घेया. हांव एक घेता, तुमी मागीर घेवयेत तुमकां खंयचें जाय. कोणी कुशाल बरीत आसा ताणे कीर्तन गायजय. पळया, कीर्तन गायजय. वा आनी एक दुसरें करया. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तीवंत आनी फळादीक. पळया, हें घेवया. बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तीवंत आनी फळादीक. आतां हे मागणें वा देवाच्या उतरांतली ही वळ आयच्या दिसा हांवें बरोवन घेवचें एका पेपरार. जावं पुरो हांवें काम करच्या मेजार घे, वा म्हज्या ऑफिसाच्या कंप्युटरार घे, वा हांव भायर भितर वेता आसतना पळोवच्या त्या बागलार घे. तें चिटकावंक जाय. चिटकावचें म्हळ्यार अंटावचें, थंयसर तें शिरकावचें. खंयचें तें? बऱ्या मनशान केल्लें मागणें भोव चड सक्तीवंत आनी फळादीक. आनी हर कामा वेळार हांवें तें पळोवंक जाय, हांवें तें पळोवंक जाय. भायर वेताना, भितर वेताना, एका कामातावन आनी एका कामाक वेताना. आनी अशें तें उतर म्हजें त्या दिसाक मंत्र जायचें, मंत्र. आनी हर एका संगती वेळार हांवें तें म्हणूं जाय. एकच म्हज्या मना भितर, वा म्हाका साध्य आसा जाल्यार व्हडल्यान तें म्हणूंक जाय, तें म्हणूंक जाय. आनी अशें तें उतर म्हजे लागीं उलयता, आनी हांव त्या उतरा मुखांतर देवा लागीं उलयता.
पळया, बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड शक्तिवंत आनी फळादीक. हे मुजेंतल्याक हांवें मागचे मुखांत्र म्हणजे मुखांत्र तेंचेक मागणें जाता, आनी मात्र न्ही म्हजें मागणें तें फळादीक जायचें जाल्यार, शक्तिवंत जायचें जाल्यार हांवें बरें जिवीत जियेचें. पळया, हांगा मागणें जाता मात्र न्ही, म्हजें जिवीतच एक मागणें जाता आनी म्हजें जिवीत बरें करूंक एक आपोवणें मेळटा, एक चॅलेंज स्विकार करता. आनी एक वळ घेवया, तुमकां आनी एक निदर्शन दिता. आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू क्रायस्ट हू स्ट्रेंथन्स मी. म्हाका शक्तिवंत करच्या देवातय हांव सर्व संगती करूंक साध्य. आतां कितें जाता, ही वळ हांवें परत्यान उडास करचे मुखांत्र चिंत्या म्हाका आज बेजार जालें, तेन्ना हांव ही वळ उडासा काडटा. तेन्ना म्हाका कितें जाता, हांवें कितें बेजार भोवचे, जेजू म्हजे संगी आसा आनी त्या जेजू सांगाता हांव कितेंय करूंक शकता. पळया, म्हाका एक नवो स्पिरीट आयलो, हांव संतोशान आसा आनी तेन्ना हांवें तें उक्त्यान सांगूंक जाय, देवाक अर्गां दिवन सांगूंक जाय, आळे तुज्या सक्तेन आज हांवें बरें केलां, आज म्हाका संतोश मेळ्ळा, आज म्हाका जैत मेळ्ळा. पळया, भावार्थाची उसारणी जाता, ती एक भावार्थाची उसारणी जाता. आनी अशें मुखार भोवून न्ही भणीनो, मागणें जिविताच्या हर घडयांनी आमी करूंक जाता. एक ट्रिक हांवें तुमकां सांगून दिलें, आतां तुमी सोदून काडीचे, तुमी सोदून काडचे कशें तुमी मागयेतगी म्हणून. तुमी खंयचेय ट्रिक यूज करा मुखार भोवून न्ही भणीनो, एक मात्र गरजेचें, कितें म्हळ्यार तुमची दिश्ट, तुमचें मन दिसाच्या हर घडयांनी देवातय उबारचें आनी तो जेजू तुमचे सांगाता आसा म्हणच्या स्पिरिटान जियोवचें. उरलें सकड आपापींच बदलता. रेडी? भोवून न्ही भणीनो, आयचें किर्तन मागण्याचो विशय मुखारून व्हरता. दुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दिसुया म्हूण किर्तनाचो श्लोक देवा लागीं मागता. खंडीत जावन आमी देवाक उलो मारिल्ल्या वेळार तो आमचे कुमकेक तुर्तान येता आनी ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो, ताची स्तुती करूंक फावो, मात्र न्ही ताच्या सांगातपणांत सदांच वाडोवंक फावो. असलो निश्चय करून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. धुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. धुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. तुका उलो मारता सर्वेस्परा, तुर्तान म्हजे कुमकेक ये. हांव पडलें तुका आपयतां, म्हजो ताळो आयक. धुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी. सांजेच्या बलिदाना बरी जावं म्हजे उबारलेले हात. धुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. सर्वेस्परा, म्हज्या तोंडाक एक राखवली दवर. म्हज्या तोंडाच्या दाराक आडांबो घाल. तुका सर्वेस्परा, म्हज्या धनिया, म्हजे दोळे उबारता. तुजो आसरो हांव घेता, म्हजो जीव तूं राख. धुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली.
जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार 8 वर्सांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भणीनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात.
सरपुद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर थॉमस मायेका, फादर रोशन डिसोजा दोगी कर्मिलेत, अंतोनियो एम दे सोजा बायना वास्को गोंयांत, दीपक आणि पामेला सोजा पोरुवरी गोंयांत, ॲलिस डिसोजा कलेना बेंगळूर टाउन, विबा स्लीवा डिसोजा बेंगळूर टाउन, मेरी पिरेरा मूडबिद्रे मंगळूर टाउन, स्टेल्ला ॲलन डिकोस्ता शिरताडी मंगळूर टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मिलेत याजक. पयले परत मिडया मोग आसूं.